सगळ्यांक नमस्कार। आज ही खास प्रेस घेवपाचें काम म्हळ्यार अखिल गोवा क्षत्रिय पाटी समाज येता त्या 30 आणि 31 मे हे 2 दीस सागर कला मंथन ह्या माथाळा खाला स्नेह मेळावो आयोजन करता। आणि हे आयोजन आसा ते डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर हाच्या जोड पालव जातलें। हांव आमच्या सगळ्या समाज बांदवांक मागतां की तुमी हे 2 दीस ह्या प्रोग्रामाक येवन आमची उमेद वाडोवची। तशेंच ह्या प्रोग्रामाक फाल्यां सकाळी शेनवार 30 तारखेर सकाळी 6:30 वरांचेर देवावेळ हांगा पागीर बार नुस्तेकाड हो प्रोग्राम जातलो। आणि ह्या प्रोग्रामाक आमच्या समाजाचे जे भाव आसात जे पागीर पागतात त्यांचे हांवें मागता की तुमी मोठे संख्येन ह्या कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जावचे आणि हो प्रोग्राम आमचो एक सक्सेसफूल करचो। तसोच रोखडोच 10 वरांचेर मडगांव हांगा आमी ड्रॉइंग आणि रांगोली कॉम्पिटिशन भुरग्यां खातीर दवरल्लें आसा। हें कॉम्पिटिशन सकाळच्या 10 वरांचेर जातलें। ह्यावूय प्रोग्रामाक तुमी मोठ्या संख्येन येवचें, आपलें पार्टिसिपेशन हांगा दाखोवचें आणि समाजाच्या ह्या प्रोग्रामाक हातभार लावचो। तशेंच सांजेच्या 2:30 वरांचेर आमी भजनाची स्पर्धा हांगा आयोजीत केल्ली आसा। भजनाचे जे आमच्या समाजाचे ग्रूप आसा त्या ग्रुपा लागीं मागता की तुमी आपलें पार्टिसिपेशन हांगा येवन करचें। हो प्रोग्राम विठ्ठल रखुमाई सभागृह राजबाग तारीर हांगा जातलो। तसोच राजबाग तारीर ह्या सभागृहांत कारोके सिंगींग कॉम्पिटिशन आसा, तशेंच सोलो डॅन्स कॉम्पिटिशन आसा। ह्यावूय दोनूय कॉम्पिटिशनाक तुमी भाग घेवचो अशें हांव सगळ्यां लागीं मागतां। तशेंच 31 मे ह्या दिसाक देवगी पुरुष सभागृह पाटण्या हांगा आमची कार्यावळ आसा ती सकाळी 9:30 वरांचेर फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन हांगा सुरू जातली। ताजे नंतर स्वरसागर हो स्पेशल आमच्या समाजाची जी भुरगीं बरी गायतात तांचे प्रोग्राम आसा। ताजे नंतर ग्रूप डॅन्स कॉम्पिटिशन आसा। आनीक मागीर आमी फॉर्मल फंक्शन आसा, ज्या फंक्शनाक आमी जायते गेस्ट आपयल्ले आसा। आनी त्या प्रोग्रामाक आमी जी आमची भुरगीं 10वी आनी 12वी 70% वयर जी पास जाला तांचे फेलिसिटेशन करपाचें आसा। तशेंच क्रीडा भूषण आनी कला भूषण हेवूय पुरस्कार दिले वतले। हांव सगळ्यां लागीं मागतां की ह्या दोनूय प्रोग्रामाक आमचे समाज भाव भयणी येवन मोठे उमेदीन येवचें आणि ह्या प्रोग्रामाची शोभा वाडोवची। तशेंच ते यंग जनरेशन आसा जे प्रत्येक आमच्या PPL सारक्या जो आमचो क्रिकेट टुर्नामेंट आसा टुर्नामेंटाक आमची यंग जनरेशन चड सहभाग घेता। ह्यावूय प्रोग्रामाक हो समाजाचो प्रोग्राम आसा, तुमचो प्रोग्राम आसा, तुमी सगळ्यांनी ह्या प्रोग्रामाक येवचें आणि ह्या प्रोग्रामाची शोभा वाडोवची अशी सगळ्यांक मागतां। देव बरें। गोवा क्षत्रिय पागीर समाजाच्या वतीन आयज पागीर मार आणि नुस्तें काड अशा तरेचो कार्यक्रम म्हणजेच स्पर्धा राजबाग तारीर हांगासर घेतली।